सुरवात एक सगळी आम्ही उभी राहून गायन गाऊया. देव आमचो बाप. पान 3 A6 पेज 3. देव आमचो बाप तू म्हजो बाप. देव आमचो बाप तू म्हजी वय. जेजू आमचो बाप आनी आमी जेजू सगळी आमी सगळी देवा उतरायगो राव तेन्ना आमी जेजू सगळी ताचें नांव प्रार्थीताव तेन्ना आमी जेजू सगळी. देव आमचो बाप तू म्हजो बाप. देव आमचो बाप तू म्हजी वय. जेजू आमचो बाप आनी आमी जेजू सगळी आमी सगळी. भाव भयणीनो, देव बरो दीस तुमकां दिवं. दिनवासच्या देवाक दिसाचे देण्या पासत बरे भशेन आयचो दीस सारूंक हे मिसान आदार मागची. आयचे मीस मानुएल सिकेर हाज्या आत्म्यांक भेटयता. 1 वर्स जालें देवान ताका आपयल्यार खरेचपणी ताचे पासत हे मिसान मागचें. मागूंक लायलां. बार्तोलोमेव फेर्नांडीस 50 वर्सां ताका आयज 50th बर्थडे. ताचे पासत खरेचपणी मागचें. ताचे पासत मागता आसतना आनीकूय कोण बर्थडे मनयता, मे बी काजारा दीस मनयता, मागुया ताचे पासत. दुयेंती पासत मागचें. एकामेका पासत मागुया. हे मिसान बरे भशेन वांटो घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचे एकूट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. इगोज मात आयज परब करता बागेन बार्तोलोमेव. ताका शुभ वर्तमानान आमी वळखता नातां आयले म्हणून. इल्ली खबर ताजी आमी मागीर करची. पूण एक गूण ताजे सगळ्यान दिसून येता जो जेजू ताका वाखाणटा. मनीस भास्कोडपण नासलेलो. नो डुप्लिसिटी. तोंडाऱ्याक उलयता, फाटल्यान दुसऱ्याक उलयता असलो मनीस न्हू. भास्कोडपण नासलेलो. इश्टानो, आमी जायतीं जाणां भास्कोडपणान भरलेलीं 2 तोंडाचें म्हणटा पळय ते भाशेन. फुडल्यान एके भाशेन, फाटल्यान दुसऱ्या भाशेन म्हणटा. ताजी देख घेवया. भास्कोडपण उलयले मनशाक कशें आमी जेवंक खरेचपण ताजी विनवणेन आयचे मिसान मागुया. मागणें आमचें देवाक मानूंक पातकी म्हणून ओडकुया. सगळ्या गुन्यांवाचें देवा लागीं एकामेका लागीं भोगसणें मागुया. दूख धरून म्हणुया. हांव पातकी सोरपदे देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो सगळ्या उसारून सांगता. मनाची तोंडान उसारून वायट धर्म आनी बळी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो गोबरपराध. ह्या बसोर बघेवन सदां कुवार बरे सगळे देवतान भोगता. आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हणजे खातीर आमचे सरस्वरा देवा लागीं घरांत प्रार्थना मागता. सोरपोद विरात देव आमची काकूत करूं आनी आमची सगळीं पातकां भोगसून सगल्यांक ससण्याच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत सोम्या काकूत विसा काकूत विसा काकूत
बापाच्या भाग्याचा पासो देवाक महिमा आर्गां दिवया म्हणया बराबर महिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताजे इश्टांक संवसारी सुरेस्परा देवा सर्गीच्या राया सरपोल विरा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाचता तुजे वरवळा पासत आमी तुका वाखाणटा तुमया जेजू क्रिस्ता देवाचे एकल्याच पुता तुमया देवा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटाय आमची कागूट कर बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणें आयकून घे कित्याक पयलो आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर आमेन. प्रार्थना. सर्वेस्परा तुझे धर्म दिता घेवन बाळतोलेमेवान व्हडा भावार्थान तुजे पुताक आपल्या जिवितान मानून घेतलो सगळ्या काळजान ताचो पाटलाव ताणें केलो ताचे विनवणेन आनी मजतीन तुजे पवित्र सभेचे दिकेवंत क्रिस्ती जिणे वरवीं सगलो क्रिस्ती लोक जेजूक आपलो सरवंडार म्हूण ओळखूंक ताचो पाटलाव करूंक पावो म्हूण तुजे लागीं मागता हांव. आमच्या सुमयार तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सभेक पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेतान राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक आमेन. बस देवाचें उतर आयकुया. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. एकलो देवदूत म्हजेशी आयलो. ताणें म्हाका म्हणलें, ये हांव तुका मेंढऱ्याची पोतीन जाल्ल्या ती होकोल दाखयता. आनी आत्म्याच्या बोलान देवदूतान म्हाका एक ऊंच दोंगराचे तोगशेर व्हेलो आनी म्हाका जेरुजालेम पवित्र शार दाखयलें. तें स्वर्गांतल्यान देवा सरशिल्लें आनी देवाचे लोकलोकीत मोहिमेन बरोवन देंवतालें. एका भोव मोलादीक माणका पोरी आनी एका सुर्यकांत गोमिदी वरी तें चकचकतालें. ताका एक व्हडलो आनी उंच पारो आसलो आनी पाऱ्याक 12 दारवंटे. दर एक दारवंटो एक एक देवदूत राखतालो. दारवट्यांचेर इस्रायेलाचीं पुतां धुवांचीं 12 कुळ्यांचीं नांवां बरयलेलीं आसलीं. उदेंतीक 3 दारवंटे, उत्तरेक 3, दोगिणीक 3 आनी ओस्तोमतेक 3 दारवंटे आसले. शाराचो पारो 12 बुन्यादींचेर बांदलोलो आनी ते बुन्यादीचेर मेंढऱ्याचीं 12 दोरदूतांचीं नांवां बरयलेलीं आसलीं. देवाचें उतरें. देवाचे वडोवकार. आमचो जबाब. तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयता. परतून म्हणया. तुजी भक्त सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयता. तुवें रोचलाय तें सगलें तुका दिनवासूं सर्वेस्परा. तुजे भक्त तुका वंदन करूं, तुजे राजवटीची मोहिमा गाजोवं आनी तुजी पदवी परगट करूं. जबाब. तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयता. अशें सगळ्या मनशांक तुजी व्हडती कर्तुत्वा आनी तुजे राजवटीची लोकलोकीत मोहिमा खोलीत जावं. तुजें राज म्हटल्यार सासणाचें राज. पिणगेचे पिणगेक तुजी राजपदवी तोखता. जबाब. तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजे लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयता. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो कोरण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्यांक सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पर सदांच लागींच आसा. जबाब. तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजें लोकलोकीत मोहिमा मनशांक गाजयता. उद्गार. सर्वेस्परा सोय सोय, सर्वेस्परा सोय सोय, सर्वेस्परा
तुजी, तूं देवाचो पूत, तूं इस्रायलाचो राजा. सर्वेश्वरा सोय सोय, सर्वेश्वरा सोय सोय, सर्वेश्वरा सोय सोय, सर्वेश्वरा सोय सोय. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांवा पोर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. महिमा तुका आसूं. फिलिपाक नातानायल मेळ्ळो. ताणें ताका म्हळें, मोइजेसाचे समृद्धीन आनी प्रवद्याच्या पुस्तकांनी जाची खबर आसा तो आमकां मेळ्ळा. तो नाजारेचो जेजू, जुजेचो पूत. नातानायलान ताका म्हळें, नाजारेंतांतलें कितें बरें येवंक शकता? फिलिपान ताका म्हळें, यो आनी पळय. जेजून नातानायलाक आपणा सोशी येता तो देखलो ताजे विशीं अशें म्हळें, ओ पळयात एक खरो इस्रायली, ताजें सवें कसलेंच भासकोड पडना. नातानायलान ताका म्हळें, तूं म्हाका खंय वळखताय? जेजून ताका जबाब दिलो, फिलिपान तुका आपोवच्या आदीं तूं आंजेराच्या झाडा थाला आसतना हांवें तुका देखलो. नातानायलान ताका परती पालून म्हळें, गुरुजी, तूं देवाचो पूत, इस्रायलाचो राजा तूं. जेजून ताका म्हळें, तुका अंजिराच्या झाडा थाला देखलो इतलेंच तुका हांवें म्हळें देखून तूं विस्वास दवरताय. येवन अदीक व्हडल्यो वस्तू तूं देखतलोय. ताका ताणें म्हळें, तुका हांव सत सांगता, स्वर्गूक तो जालोलो तुमी देखतल्यात. देवाचे दूत मनशाचे पुताचेर चडलोले आनी देंवलेले तुमी पळयतल्यात. क्रिस्ताचें शुभवर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्त. बसा. भाव भयणीनो, सौभाग्यान जाची परब आयज आमी कोत्ता बार्तोलोमेव. पयत पुस्तकांत ताचें नांव मेवता नातानायल. जेरूचो धर्मदूत तो अपोस्तल. ताची बारीकसाण जबरशी आमकां ना, पूण थोडी खबर मेवता पळय ती ही पयत पुस्तकान आमी आयकल्या पळय. नातानायल बार्तोलोमेव काना गांवचो, फिलिपाच्या गांवचो. जेजून ह्या आदीं 5 धर्मदुतांक आपयलेले. पेद्रू, सिमोन पेद्रू, ताजो भाव आंद्रू, जाकोब आनी ताजो भाव जुआंव आनी फिलीप. 5 जाण जेरूचे शीस जेजून विंचून काडलेले. आनी आयज हेच शीस हो उत्तर दुसऱ्यांक हाडूंक फिलीप आपल्या गांव भावाक नातानायल बार्तोलोमेवाक ताका तो मेवता बाजारान. ताका सांगता, आमकां मेसियस जाची खबर मोजेस आनी प्रवादी पयत पुस्तकाचेर कोत्ता तो आमकां मेवला. नाजारेचो जेजू. नाजारेत सुपुलो गांव, जबर व्हडलें कांय ना त्या गांवचें. आनी तो ठाप करून तोंडान म्हणून भियेन आसतना सांगता, नाजारेत कितें तरी बरें नाजारेतचें येवंक जाता. इल्लोसो गांव मरे तो, मातूय ताका मान ना वदन ना कांय ना. फिलीप ताजे लागीं बासाबाद डिस्कशन करिना, यो आनी पळय. आनी ताका तो घेवन येता. जेरूशें लागीं पावतोच बराबर जेरूचे लोक आसलोलो. तो लोकांक जेरू सांगता, हो एक जुदेव जाचें सगळें भासखोड पडना. भासखोड म्हणजे डुप्लिसिटी. तोंडार उलयता, फाटल्यान दुसरें उलयता. ह्या मनशाक भासखोड पडना. आनी नातानायल बार्तोलोमेव अजाप जालो. ताका म्हणटा, सायबा तूं म्हाका खंय वळखता? पयलींच फावटी तुका मेवलो हांव, खंय वळखता? जेन्ना तुका फिलिपान आंजेराच्या झाडा खाला आपयलो, हांवें तुका थंय देखलो. काडीच तुजें पडलें, कसलो मनीस तो हांवें वळखलो, थंयतोच तुका वळखलो. आनी हें आयकून नातानायल अजाप जाता. हो एक बेश्टो मनीस न्हू, हाचेर सगळें कितें वडपण आहा. तो इतलो पयस म्हाका पळयता, म्हाका वळखता आनी तो म्हजे विशीं उलयता. आनी तो उदगाता, सायबा तूं खरेंच इस्रायलाचो
राजा खऱ्यांक बसायलो प्रवादी नातानेल ताजो पाटलावदार आपोस्तल जाता. उपरांत ताजें जिवीत जबरशें आमकां मेळना. पूण थोडे बरे जाणां सांगतात हो बार्तोलोमेव म्हणटा पळय तो इंडियेक पासून पावलो. इंडियेक येयलो, थोडो तेंप रावलो, प्रचार केलो आनी उपरांत हो गांव सोडून तो दुसऱ्या गांवांत गेलो. ताका दुसऱ्या गांवांत जिवेशी मारलो. कसो कात काडून आमी मोरयेचे पिल्याची कात काडटा भाजता जाणा ते भाशेन ताची कात काडली. ह्या मनशाक कात काडून जिवेशी मारलो. जेरीच्या मोगा पासत ताणें आपलो जीव दिलो. आयज ताजी परब मनयता. भास्कर पड नासलेलो मनीस. इश्टानो, आमी कितले चडशे मनीस भास्कर. आमी तोंडार एक उलयता, फाटल्यान दुसरें उलयता. भायल्यान बरें दिसता पूण भितरले कुसलेले काडूजाचे मनीस आमी. तर ह्या बार्तोलोमेवाक ताजे लागीं मागुया आमी ताजे भाशेन जावंक. उतरांनी कन्यांनी जशें परी भायल्यान तशें आमी भितरल्यान जावं. सदांच आमचें जिवीत देवाक मानता ते भाशेन आमी चलूंक. हें शाण्यापड्याक एकल्याक फाव कर म्हूण आयच्या दिसान ताजे विनवणें मागुया. बसूनच भेटोन गीत गावया. वेदीचे उंड्या सवें भेटून हें गायन गावया. सी 40 पान 40 सी 43 पेज 46. वेदीचे उंड्या सवें आमची काळजा म्हजे भाव भयणीनो, हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपोरविदाद देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमे आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्पर मानून घेवं. कोण बऱ्या बापा भगवंत अंकवाल देवाच्या माथ्याचो उगडास करून सर्गीच्या बापा जेजून खुर्सार सगळ्या मनशाचे सर्वांनी बसत ओगोणीक मोगान केल्लें आपलें जिविताचें बलिदान तुज्या धर्मदुता वरवीं आमकांय उण्या सोऱ्याच्या रुपान भेटोवंक मेवलें. हे बलिदानाचो अर्थ खोलायेन ओळखून आमच्या क्रिस्ती भाव भयणी पासत जेजू सांगाता आमच्या जिविताचें बलिदान करूंक भाग्यवन बार्तोलोमेवाची विनवणेंत आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तेच तुजे पुता जेजूचे नवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळ जावं बावया. आमी ती सर्वेस्पराताय वता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. वय वर्षां आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपोरविदारा आनी सस्नाचे देवा सोरकऱ्यान सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची खुणां जावन हे संवसारांत सदांच उरचे खातीर सर्गींची शिकोवन सगळ्या मनशांक पुरगोडचे खातीर तुवें ती धर्मदुताचे बुनयादीर थिरान घट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता. सर्गींच्या जलबारां सांगाती संतोशान आमी सगळीं इस्तुती तुजी गायता. Holy, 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 Albarazzo, sorvespor tu, holy, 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 Albarazzo, sorvespor tu,
बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं तें आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक विशया आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी बडय. तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पेसात समोर पुंची. तेच बरें जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी बडय. तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यान ससनीक कराराचें हें रगत. पातकाचे बॉक्स आनी मेलच्याक तुमची बसत आनी समेस मनशां बसत ते वारवतलें. हें म्हजें उगड आसा करात. Vartaचा गोठ पोरगोटुया. Gesù melo, Gesù ci consala, Gesù nove alletolo. बापा, जोरीच्या मरणांचान पुन्हा जिवंतपणांत आमी भक्तीपण उगडास करता. नो जिविताचो उंडो आनी सोडमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां तुवें फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जरी चिकोण रागो शेवतले आमी समेस्तां पवित्र आत्म्या बरोबर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक पृथ्वीचेर विस्तावलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाक, फिलीप नेरे आमच्या गवणी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर जळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारे देवाचे माये सांगाती तुज्या पोती जुजे भगवंत बार्तोलोमेव, भगवंत धोमदूता आनी स्वर्गाळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर ससण्याच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा घावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. तेच जेजू वरवीं, तेच जेजू सांगाता, तेच जेजू थंय. पवित्र आत्म्याचे एकपणान सरपोद बिदार बापा, सरवंदन आनी वैभव तुका ससण्याच्या ससनांक. Amen. बापाक सर्गीच्या मोगान उलो मारुया. आमच्या बऱ्यापणा बसत ताका आमी दिन वाचतना आमी सदांच स्वता नितीन बसकलपण पयस करून जिवन आनी बरें क्रिस्तांक अशें आमचें जिवीत दुसऱ्यांक देखीचें आमी करूंक एकेकल्याक आदार दे म्हूण बराबर बापा लागीं मागुया. आमचे बापा, Cię Bapa Słowicio, Ty się nam powiedzą, Ty się rajcom kaju, Ty kosi sorgaca to się sąsarancą. Hamco dziś portoj grasa i samkadi. Ani kami amcie cufelian bokshitał, to się twamci patkam bogos, ani kam kantanen porądiunakaj, punwajta to tliam kajniwar. सर्वेस्परा सुरवायटांतली तूं आमकां निवार. दया करून जिवितान आमकां स्वस्थाय दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरुंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बरोवशें आमी अवतरेकता. तर आमकां उदार कुतीन स्वरुपांतली सुटोय, सुराकांतांतली तूं आमकां सगल्यांक वाडाय. Kitek razwodki podwijani moima, tuji sasnacia sasna. स्मेह जेजू क्रिस्ता तुवेंचे दरोम दिता म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां हांव दितां. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. जे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जी येताय नराजोड चलयताय ससण्याच्या ससनांक. Amen. स्मेहची शांती
सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मोगान एकामेका शांती दिवया. शांती तुमची. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची ककरूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची ककरूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ओ जेजू खरा देवाचो पूत, आमचे जिवीत देवा मुखार जावं मनशा मुखार सोरान नितोर निर्मळ जावं हो जेजू आमचे ताय मागता. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती आयज भाग्यवन बार्तोलम्याचे परबी दिसा हे जेजून कुशाळकायेन आपल्या जेवणाक आमकां आपयल्या. सगळे आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुजे एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. भावार्थाचे दोडे कोम्यावन शेडार आमी गायन गावुया. D5 पान 40 D5 पेज 49. भावार्थाचे दोडे आमकां दुरी जेजू तुका पळोवन भावार्थाचे दोळे आमकां दुरी जेजू तुका पळोवन आमकां जागोय जेजू. दिसता दोवडो दिसता तांबडो सोरो शोधाव जेजूची Rogo, Pisada Oro, Pisada Rosoro, Showdown Jesus Chico, Taje Rogo, Bavarda Chedore, Ancado di Jesus. Tuka bolong bogu, angka sagoy Jesu, bawarda chedore, angka dudi Jesu, tuka bolong bogu, angka sagoy Jesu. प्रार्थना. देवा सर लोकांच्या बापा, सगळ्या लोकांक तुजी आनी तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताची ओळख दिवचे खातीर जेजूच्या आपोण्याक आनी आज्ञांक पळो दिवन धर्मदूत देसान देसांनी गेले आनी आमच्या काळाच्या मनशांक तीच बरी खबर दिवंक आमच्या मदल्या जायत्या जाणांक आपण गांवांनी धाड. ससण्याची जिवीत दितल्या ह्या जेवणा वरवीं तुजी आज्ञा पाडूंक तांकां बळ दी. हें आमी मागता तेच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. खेरीत कडवणी बायलांकिनेचें फेस्त लागीं पावलां आनी ह्या निमितान नेलिजर टूर्स एंड ट्रॅवल्स आमकां कोडीत करूंक लायता. 2 टूर बायलांकिनी ते वेता. एक 27 ऑगस्टाचे, पुत्तून येतालो 2 सप्टेंबराचे.
फार्म आनी 3 नव्यान आमी वतात. दुसरो टूर 34 सप्टेंबराची वेता आनी फेस्त करून 10 पोत्तोता. नव्यान फेस्त आनी फेस्त मेवता. कोण वचोंक सोदता तांकां मातशें मेळचें. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. सोरपोद विदात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आशिर्वाद तुमचेर घालूं. आमेन. वतात सदांच देवा मुखार मनशां मुखार बरी मनशां कशीं जिवंक वावरात. क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. शेवटाक आमी गायन गावुया. जैती वोत आमचो देव. यू 30 आनी 3 पान 240 आनी 8. यू 33 पेज 248. भावा भयणीनो येया, इयाच्या वासकी लोकां सगळीं बराबर उठून ताल्यो पेटातो दिसा. जैती वोता आमचो देव. जैती वोता आमचो देव. जैती वोता आमचो देव. जय जेजू जय जेजू जय. आपल्या बोगाचे जिणे जेजू जैती वोत जालो. आपल्या भक्तांकूय सासणाक जैती